भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुशिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 43 verse 1 हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला तूं म्हजो सवन आसाय. ह्या सकाळच्या वेळार त्या सुम्यान आमच्या नांवान आमकां जण एकल्याक आपोवणें दिला. तो आमचो चड आनी चड मोग करता. हर एका वेळार ताचो मोग आमचेर निरंतरीतेने दाखयल्लो आसा. ह्या सकाळच्या त्या सुम्याक आमी अर्घां दिवया. ताका आमी वाखणया. ताका आमी दिनवासया. आज तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार ते उदक तुका बुडोवंक शकचें ना. तूं उज्यांतल्यान वेशी जाल्यार तो उजो तुका लासूंक शकचो ना. कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा. देव तुज्या पक्षान आसा. एक घडीभर आमचो हात आमी उक्ते दवरया. सकाळच्या वेळार ते जेजूक आमी अर्घां दिवया. ताका आमी वाखणया. ताका आमी दिनवासया. कित्याक तो विस्वासी आनी विस्वासी आपल्या भुरग्यांचे तो दयाळ दिश्ट लावन आसा. सुम्या जेजू रक्षक म्हजो तो तेंच म्हजे पाक. थडांनी घडणतलो मोग तुजो जावन आसा. एक घडी बरी सकाळच्या आमच्या दोळ्यांत आमच्या काळीज जेजूच्या हातान आमी समर्पीत कर मागया. जेजू म्हजे काळीज हांव तुका उबारता. म्हजें जिवीत हांव तुका उबारता. ह्या सकाळच्या हांव तुका अर्घ दिता. हांव तुका वाखणटा. हांव तुका दिनवासता. तो म्हाका राखोन आसाय आनी सांबाळन आसाय. तुझ्या बासुणीची उतरां आज म्हज्या कानार पडोन आसा. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाच्या हांगा आसली 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. तर जेजूक आज आमी अर्घां दिवया. कित्याक हर सकाळी ताचो मोग आमच्या जिवितान व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. तर जेजूक आमी अर्घां दिवया. हांव रेनिटा हासांतावन उलयतां. हांव आमच्या कुटुंबाचे 3 साक्स दिवंक आशेता. म्हाका एक वर्सां तावन सैरीक सोदून आसली घरां खंय समज सेट जायनातलें.
मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका बायबलाचे वर्ड्स दिले रिपीट करूंक. हांव कंटिन्युअस रिपीट करनासली. म्हाका आतां रिसेंट 15 days बिफोर म्हाका एक सैरीक सेट जाला. सेकंड टेस्टिमनी हांव म्हज्या भावाचें दिवंक आशेता. ताका 1 वर्सां तावन कठीण शेळ आसली. तो पयले बँगलोर काम करनासलो. तो रिटर्न हासन येतेर ताका मस्त शेळ आसले, उणेंच जायनातले. कहले मेडिसीन केल्यार उणें जावना. मागीर आमी ताका नंबर दिवन यूथ टिमाक पेटिशन घालूंक सांगलें. ताणें तशेंच पेटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें रिपीट करूंक. तो भावार्थान ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलो. आतां ताजी शेळ कंप्लीट उणें जाला. आनी थर्ड टेस्टिमनी हांव दिवंक आशेता आमच्या कुटुंबाचे मम्मी पप्पा आनी म्हजे. आमकां 1 म्हयने तावन कंटिन्युअस शेळ कोंकली आनी ताप आसली. उणें जातालें आनी परतें चड जातालें. आमी टॅबलेट्स कहले मेडिसीन पुरो काडूंक साध्य ते पुरो केलें, बट आमकां उणें जावना. मागीर आमी पेटिशन घालन ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत प्रेयर करतेत जाल्ले. 3 टायम आमी ह्या डिवायन मर्सी प्रेयरान भाग घेतला. तशें आमकां आतां कंप्लीट गूण जाला. हे आमचे जिणेंत ते आजापा घडयल्ले धन्य देवाक हांव अर्घ भेटयता. तशेंच आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाचेक देव बरें करूं आनी तांचे हर एक मिसावांत तांकां सक्सेस मेळून दी म्हूण हांव धन्य देवा लागीं मागता. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव उडपी जावन हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. हांव आनी म्हजो चेडको एप्रिलाच्या म्हयन्यान दुबय येवचें म्हणून प्लॅन करनासतना लॉकडावना निमती आमकां येवंक जावना. आनी हांव बारीस बेजारेन आसतना म्हज्या फ्रेंडान म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक फॉरवर्ड केलें आनी सांगलें माग म्हणून. हांवें तशेंच ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पेटिशन धाडलें आनी हांव कळनासतना हें मागणी आयकून आसली. आनी ऑगस्टाच्या अखेरेक फ्लायट रिओपन जाताना हांव आनी म्हजो चेडको कसलेंच बादक नासतना बऱ्यान हांगा येवन पावल्या. हांगा पावतच हांव म्हज्या कामाक ट्राय करनासली आनी म्हाका बरें काम मेळनातलें. तशेंच हांवें परतून ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें बरें काम मेळच्या खातीर. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करनासली. आनी ऑक्टोबराच्या 10 तारखेर म्हाका एक बरें काम फावो जालें. इतलें व्हडलें अजाप केलां धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें कर म्हणून सांगता. अर्गां तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. या सकाळीच्या 5 बासोणी आमी सांगाता मेळून म्हणया. Psalm chapter 68 verse 19. सदैव जावं सर्वेस भोव दिसान दीस आमचो वार्तो वयता. देव आमचो सर्वंता. Matthew chapter 28 verse 18. जेसू लागीं येवन ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. Psalm chapter 147 verse 13. कित्याक तुज्या दरवाट्याचे आडावे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशीर्वाद घाला. लेविटिकस चॅप्टर 26 verse 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परसां जातल्यात. एक्सोडस चॅप्टर 33 verse 14. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, हांवच तुजे सांगाता वेतलो आनी तुका विशेव दितलो आनी तुका विशेव दितलो म्हणलो जेजू आमच्या सांगाता आसा. ते परत 2 टेस्टिमनी आयकूया. ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव ऑजवर्ल्ड. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक अशें येता. कोरोना येवच्या पयलें 1-2-3 म्हयन्या पयलें हांव भायल्या गांवांत काम करनासलो. थंय आमचे कंपनी बंद जाल्ल्यान म्हाका पाटयेचें पडलें आनी घेवन हांव गांवांत मस्त 4-5 म्हयने रावल्लो. मागीर ताचे उपरांत कोरोना आयिल्ल्यान म्हाका खंयच्याय ती काम मेळ्ळें ना. तशें हांव म्हजें तें एक ओन वेहिकल हांव चलोवन आसलो. तशें 2 वर्सां हांव तेंत काम करन म्हजो दिसपडटो ग्रास हांव जोड नासलो. मागीर एक दीस म्हज्या मेवण्यान म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक दिलें आनी हांव आनी म्हजी पतीन आमी दोगांय दनपारां सांगाता बसून ते मागणें कर नासलेले हांव. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका सा पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 3 ओळ 12 रिपीट करूंक सांगलें
आमी सकाळींच्या मागण्यान आनी रातीच्या तेरसांत सदां तें रिपीट करनत आसलें आनी ताचे उपरांत आमच्या जिणयेंत अजेपां घडोवंक सुरू जालीं. पयलें म्हज्या दोगांय दुवांक एमेझॉनान काम मेळ्ळें, वर्क फ्रॉम होम. आनी म्हाका थोड्याच तेंपा पयलें हांव 11 वर्सां पयलें काम करनासल्या म्हज्या अबुधाबी कंपनींतल्यान म्हाका GMचे कॉल आयले आनी ताणें तुका एक पोस्ट एग्जिस्ट आसा, तूं येताय जाल्यार आमी तुका विजा प्रोसेस करता म्हूण सांगलें. आनी हांवें येस म्हूण तांकां मॅसेज घाली आनी विदीन 2 मंथ्सा भितर म्हाका टिकेट आयली, विजा आयली आनी आतां हांव अबुधाबी येवन काम करन आसा. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी सगळ्यां काळजांत हांव अर्गां दिता आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देवाची विस्तार आशिर्वादां देंवोन दी म्हूण आमी मागता आनी तांच्या मिशनरी पयणांत तांकां आनीकय जैत लाबोन दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांव रिटा मँगलोरतावन उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हजो पूत 7वेंत आसा. तो इस्कलांतल्यान पाटी आयिल्ल्यान सडन ताका पोर ताप सुरू जालो आनी आमी तें वायरल फिवर म्हूण चिंतून वखद दिलें. दुसरे दिसा डॉक्टर लागीं व्हरून गेलें हांव. तिणें वखद दिलें आनी दुसरे दिसा उणें जायना जाल्यार ब्लड टेस्ट करीचें म्हळें. आनी घरा आयलें हांव. त्या दिसी कंटिन्यूस ताप ताका. ताप तसो देंवोंक देंवनाटलो, घाम सुटनातलो आनी ताका वीकनेस आनी सगळें हांग पांग दूख, बसूंक तरी जायनाटलें. हांवें मस्तू मागलें म्हज्या पुता पासून तो राती रडोवन हांवें मागलें आनी दुसरे दिसा आमी एडमिशन केलें म्हज्या पुताक. आनी हांव इतलें मागलें की जेजू कडेन म्हजो पूत बरो जाल्यार डिवायन मर्सी हांकां हांव म्हजी साक्ष दिता म्हणून. आनी त्याच दिसा 3 वरार म्हज्या पुताचो रिपोर्ट, ब्लड टेस्टाचो रिपोर्ट आयलो. कोरोना आनी डेंग्यू मलेरिया पुरो नेगेटीव आयलें आनी कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून जालें. देखून हांव जेजूक, म्हज्या पुता बरो केल्ल्या जेजूक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. आय लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाच्या मोठ्या रितीन देवाच्या उतरां सो आज आमी नियाळ करया. आज देवाचें उतर म्हणटा की आमकां लूक चॅप्टर 18 वर्स 1 to 8 म्हणशे वाचचे घडीभर आमी. धैर्य चुके नासतना सदांच मागणे करीचे म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक वपार सांगली. एक शहरांत एक नीती करता आसलो. देवाची बिरांत जावं मनशाची परवा जावं ताका नातली. त्या शहरांत एक विधव स्त्री आसली आनी ही ताचे सरशी केदळे येवन अशें म्हणटाली, न्याय कर म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर. जायतो काळ पर्यंत नीती करती धैर्य सुकाय नासतना मागणे करचे खातीर जेजू एक वापर म्हणटा. एक नीती करता लागीं एक विधव येवन सदांच म्हणटाले की म्हाका दया कर, न्याय कर दी. म्हज्या मोगाच्या हर एका दिसा ती येवन त्या नीती करताले म्हणा लागली की म्हाका न्याय कंदी, न्याय कंदी, न्याय कंदी. आनी नीती करता म्हणटा की म्हाका मोन ना जाल्यार ह्या भयणीच्या इराराय खातीर, ह्या इरिटेशना खातीर म्हणी हांव तिका न्याय करून दिता. कित्याक म्हळ्यार आयचे प्रत्येक तरान शिकोवन आमकां म्हणटा की धैर्य सुकय नासतना सदांच मागणे करी जाय. म्हज्या मोगाच्या ह्या दिसांनी हांगा कंटिन्यू आमी देवाचें उतर हांगा आयकोन आसा. हांव सकाळीं दनपारां सांजेर हांव तुमकां एक घडीत तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाच्या फाटल्या सुमार 3 म्हयन्या पयले एका भयणीन सांगले घडीत जावन आसा ताची मोठी टेस्टमनी. ते म्हणा लागले की ब्रदर हांव सैरिके खातीर मागून आसली आनी जायत तो टायम हांव सैरिके खातीर मागून मागून थकोन गेली. जाल्यार हांवें चिंतलें की म्हाका सैरीक मेळोंकूच मेळना. म्हजी प्राय उतरून गेली. म्हजी वर्सां आतां 34 आनी कोण म्हाका काजार जाता. जाल्यार जेन्ना एक दीस मागणें करता आसतना हांव लिंक उक्तेकन आयकता आसतना एक उतार म्हज्या काळजा भितर रिगले. ते उतार जावं हे मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा तुमी घेतल्या.
त्या दीस सावन हांवें सकाळी दनपारां सांजेर 7 वरार तशें रातचो व्हिडिओ निरंतरी आयकूंक सुरू केलें, कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. मात्र न्ही त्या दिसांनी उपास करूंक सुरू केलें हांवें. आनी एकच हांव एका उतराचेर पातयेणी दवरून रावली. कित्याक म्हणल्यार दैर सुकें नासतना मागलें वयत जाल्यार तो जेजू आमकां फावो करतालो. आनी एकच हर एका आराधना दनपाराचे हांव देमी गान ते जेजूक सरपड नमस्कार करून मागूंक सुरू केलें आपणें. आनी दीस पाशार जावन गेले. ब्रदर, एक वर्ते घडीत म्हज्या जिवितान घडले घडीत हे जावन आसा की म्हज्याच ऑफिसान म्हाकाच वळखोसो कितलेय दीस जावन म्हाका पळोवसो, इवन हांवें पळोवसो भुरगो, इवन तोय म्हाका पळोवन आसलो, हांव त्या भुरग्याक पळोवन आसली जाल्यार आमी केदाळारी काजारा विशीं उलोवना. ही बरी फ्रेंड्सां जावन आसली. हे मागणें करून आराम करून 18वे दिसा हो भुरगो म्हणा लागलो की म्हाका तुजे लागीं उलोवंक आसा. आनी ज्या दिसा सांजेर हांव मेळ्ळ्या वेळार हो भुरगो म्हणा लागलो की म्हजी प्राय 35, तुजी प्राय 34, म्हाका तुजे लेक काजार जावं मोन आसा, तूं म्हजे लेक काजार जावं मोन आसा तुका. आनी अचानक म्हणल्यार बरी म्हाका कितें करचें म्हूण कळीत ना. आनी हांवें येस म्हणलें. कित्याक म्हळ्यार जायते दीस जावन ह्या भुरग्याक हांव वळखोन आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज देवाचे उतार म्हणटा की दैर सुकय नासतना मागणें करा. दैर सुकय नासतना जो कोण मागता तो घेतालो. परत म्हणटा की एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 18, तुम्ही सदांच मागणें करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. तुम्ही सदांच मागणें करून देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. सदांच. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज पळया कितलो लोकांक टेस्टिमोनी आसा. कित्याक आमी मागणें करूंक शिकल्या. आज आमी मागणें करनासा. आज मागण्याच्या भितर आज मागण्याच्या भितर आमचो भावार्थ आनी चड आज आमी वाडोवन आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या खातीर परत देवाचें उतर म्हणटा की एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 10, निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावून तुम्ही बळवंत जायचे. निमाणे एक उतार हांव तुमकां सांगचेर आसा, तुम्ही सोम्या सवे रावून बळवंत जायचे. जेन्ना तुम्ही सोम्या सवे रावून बळवंत जातात, जे कितेंय तुम्ही मागशात ते तुमकां मेळटले. हालेलुया, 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 हालेलुया. परत म्हणटा की म्हज्या मोगाच्या न्हू 2 Chronicles चॅप्टर 15 वर्स 7, पण तुम्ही थीर रवा आणि तुमचे हात अशक्त जायना जावच्याक. कित्याक तुमच्या करण्याचे फळ तुमकां मेळटले. तुमकां वेगीस मेळटले. तुमचे हात आज अशक्त जायना जावं दी. तुम्ही थीर रावा, तुमचे करण्याचे फळ तुमकां वेगीस मेळटले. आज म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या करण्याचो फळ आमकां सदांच दिवचो जेजू ह्या सकाळच्या वेळार आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर आमच्या करण्याचो फळ जावं आसा सदांच आमी मागणी करया. विस्वासान रावया, पातयेणी दवरून रावया, अशक्त जायना जावच्याक भावार्थान स्थिर रावया. म्हज्या मोगाच्या न्हू समेची दैवीक सकत, दैवीक काकूत, दैवीक कृपा आमी निरंतरी आमी अनुभव करूंक शकतले. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. आज दैर सुकय नासतना कशें ही स्त्री निती करताना लागीं कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें आनी तिणें मागलें ताका तिका मेळ्ळें. तशेंच आज आमच्या सुम्या लागीं निरंतरी मागता जाल्यार तो देव आमकां दिनासतना रावात की एक घडीभर आमकां समेच्या समर्पित कर मागया. समेची काकूत, समेची कृपा आमच्या जिवितान देवन चित्र मागया. आज मागया समेची दैवी सगत आमच्या देवान मागया. वेळार आयचो दीस आमी तुज्या हातान समर्पिता. तुजी कृपा आज आमचे देवान सुम्या तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. आमी हाता गेले सगळे काम आमची पोंता पावय जेजू. आज सुम्या आमचो दीस बेसांवानी भर जेजू. सुम्या प्रत्येक तरान तुगेले परत करून मागता. आज सगळ्या पिढ्या वता बरी भलायकी लाभय जेजू. तुजी कृपा आमच्या जिवितां वाडोवन दी जेजू. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. आशिर्वादांनी भर, बेसांवानी भर म्हणून आमी तुज्या लागीं
परतून मागता आमेन. मोजो तो तिंस मोजे बाग गडानी गणातलो मोग देवा मोग शाश्वत मोग. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू तुमकां आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे हर एका दिसा नोव्हेंबरच्या 9 तारीखतावन डिसेंबरच्या 23 तारीख पर्यंत उपास मागणें चालू आसा. ह्या दिसांनी जायतीं भाव भयणी अद्भुत अजापा अनुभव करनासात. आमी मागया सांगाता म्हणून उपास करया, सांगाता म्हणून मागणें करया. म्हज्या मोगाचेनू मागता तो हर एकलो घेतालो. तशेंच काळान आसतना, थामान आसतना, सुखान आसतना मागया. सोमेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. आमेन.